गावया गिताचो अंक A23. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोत तुमचे सोबे आसूं. तुमच्याय सोबे आसूं. मोगाल भयणी बाबानो, आयज पवित्र सभा भाग्यवंत आकबार मारयेची एलिझाबेथीक भेट केल्ली परब समोरमता. मारयेन आपले भेटे वरवीं ती सेवेची मनीस उमणयारी ती जाली. आमच्या दिसपटी जिवितान तिचीच देख घेवन सेवेची मनशां आमी जावंक ह्या मिसाचे भेटेंत आदार आनी कृपा दर एकल्याक मागून घेवया. आनी हे पवित्रतेंत आमी वांटो घेता आसतना आमच्या पातकांची आमी दोग धरुया. कांय फावटी दुसऱ्यांक सेवा दिवचे बदलेक आमी दुसऱ्यांक बेसार मायेंत आमचें जिवीत फुडें व्हेलां आसतलें. सगल्या पातकांची दोग धरून देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागू सगलीं बाराबर म्हणुया. हांव हांव पातकी सोरपरिदार देवा आनी तुमकां भाव भयणांनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान विचारून, वायटा दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच आंकवार मरये, सगल्या देवदूतान आनी भक्तान आनी तुमकां भाव भयणांनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपदवेदात देव आमची काकलूत करूंक, आमची पातकां भोगसूंक, आमकां सस्तांच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. मोहिमा देवाक सोर्गी आनी आनी शांती ताच्या ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सर्वपरवेदा देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुज्या तरोय बाप आसत आमी तुका वाखाणटा. सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सुम्या देवा देवाचे शरीर, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्यान बसलाय, आमचें मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. ह्या वेळार आमची मागणी आनी गरजो बापा मुखार आमी दवरुया. हे मीस आमी भेटयतात सोंपून गेल्ल्या हॅक्टर सुजे आनी रोजा मारिया फेर्नांडीस हांकां बापान सास्तांचे सूख फावो केल्या पुरो म्हूण मिसान मागुया. तेच भाशेन मागूंक लायलां आयज आपलो वाडदीस समरमता अलोशियो रॉड्रिगीस हांचे पासत मागता आसतना हेरी जी कोण आपणाचो वाडदीस समरमतात तांचे पासत ह्या मिसान मागुया. पदीक आपणा पासत मागूंक लायलां तांचोय उगडास ह्या मिसांत आमी करुया. जे पिडेंत आसात, दुयेंत आसात, बरी भलायकी मागतात तांचे पासत आमी मागुया. सूर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, तुज्या पुताक आपल्या कुसव्यान घेवन आनी पवित्र आत्म्यान भरून आंकवार मारीन आपल्या मावशे भयणीक एलिझाबेथीक तारू तुरतुरून भेट दिवंक गेली. ताच्या पवित्र आत्म्याच्या चोवनून आमी पेल्याच्या गरजांक पावूंक आनी मारये बराबर सदांच तुजी मोहिमा वाखाणू ह्या आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे ताय आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियातान रासवट चलयता सस्नाच्या सस्नाक. आमेन. भाग्यवंत पावलून रोमकारांक बरयल्लें चिटी वेलें वाचप. भाव भयणीनो, तुमचो मोग दोग नासलेलो जावं दी. वायटाचो द्वेस दवरून बरें हें बरें तें करात. भाव भयणीच्या मोयपासान एकामेकाची अपुरबाय करात. आपणा परस एकामेकाक उखलून दवरात. सुत्सुदायेन बेसारांनी नासतना ओतम्याचे कुरपेन सोम्याची सेवा करात. बरो आसो दवरून कुशाल जायात. कोश्टां दोगदोगांनी तीर रावात. तांबो नासतना मागणें करात. देवाचे पोरजे मोदें कोण गोजेक सांपडला जाल्यार ताका पावात. पोरक्याक तुमगेर बरे भाशेन घेयात. तुमकां दुमाळो दितल्यांचेर आशिर्वाद घालात. होय आशिर्वाद न्हय शिराप. कुशाल आसतल्या बरोबर ऊंच तकलेची जावं नाकात, पूण गरीब धाकट्या लोकां बरोबर कोरे इश्टागतीन चलात. शाणी म्हूण चिंतून तुमची तुमी मुरगटोन नाकात. देवाचें उतर हें. ह्या आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. इज्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मदें खरेंच व्हरतो. सगळें आनी एकदां म्हणया, इज्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मदें खरेंच व्हरतो. खरें देव म्हजो तारोक, हांव पातयेवन रावतां, म्हाका भिरांत ना, कित्याक सोरेस्पोर म्हजें बळ. ताचें हांव किर्तन गायतां, तो म्हजो सोडवणदार. सोडवणेचें जोरींतलें संतोसान तुमकां उदक काडूंक मेळटलें. जबाब, इज्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मदें खरेंच व्हरतो. सोरेस्पोराक दिनवासात, व्हडल्या ताळयेन ताचें नांव घेयात. सगल्या पोरजांक कळयात ताची कौतीक कर्तृत्व, ताचें श्रेश्ठ व्हरतें नांव सगले कडेन परगट करात. जबाब, इज्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मदें खरेंच व्हरतो. सोरेस्पोराक स्तोत्रां गायात, कित्याक ताणें केल्लीं नवलां विस्मितां शेकानशेक पृथुमीचेर तीं कळयत गाजयात. सियोनांत रावतल्यानो गितां गायनां करात, आनंदाचे उल्हास सोडात, कित्याक इज्रायलाच्यो पवित्र देव तुमचे मदें खरेंच व्हरतो. जबाब, इज्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मदें खरेंच व्हरतो. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सोरेस्पोराक जोय जोय, तुवें सोत मारलें देखून बागी तूं. आंकवार मरे देवान तुका सांगलां तें सगळें घडोवन येतलें. सोरेस्पोराक जोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमचे सोबे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. त्या दिसांनी मारिया उठली आनी जुदयाच्या दोंगराच्या आस्ते एका शारान दोणवणान गेली आनी जाकारियासाच्या घरान भितर सरून तिणें एलिझाबेथीक नोमान केलें. एलिझाबेथ मारियेची नोमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यान आसलेल्या बाळकान खुशालकायेन उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान तिणें म्हणलें, अस्तोऱ्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजें कुशीचें फळ, आनी म्हज्या सोम्याची आवय म्हजे सरशी येवचें म्हूण खंयचें म्हाका फावो जालें. तर पळय, तुज्या नोमानाचो साद म्हज्या कानार पडना फुडें म्हज्या कुसव्यांत आसा त्या बाळकान खुशालकायेन उडी मारली आनी तुवें सोत मारलें देखून तूं सुभागी. तर देवान तुका सांगलां तें घडटलें. मारियेन म्हणलें, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारोका सवें म्हजो जीव मुरगोडटा. आपल्या ल्हानवीक चाकोन्नीचेर ताणें आपली दिश्ट घाली. आतांच्यान सगल्यो पिणका म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें, सरबलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणके ताची दया. आपल्या बावल्यांचेर तूं सक्ती दाखयता, कालसान गोर दोत्तल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सोदरा वेले शेवटिता, खालत्या मनशांक उंच उबारता. बुकल्यांक तो बरें देण्यांनी भरता, गिरेस्तांक रिक्या हातांनी परत धाडटा. आनी आपले काकलुतीचो तांकां उगडास दवरलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणान घेतलो. अशें आमच्या पुर्वजान अब्राहमाक आनी ताचे संस्थीक निटेकाल केल्ली बसावणी पाळ्ळी ताणें विस्वाशीपणी. मारिया सुमार 3 म्हयन्यां एलिजाबेथीशी रावली आनी मागीर आपल्या घरा परत गेली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. आनी म्हज्या सोमयाची आवय म्हजे सोरशी येवचें म्हूण खंयचें म्हाका फावो जालें. प्रत्युषा भयणी बाबा आयज पवित्र सभा ही परब समारंभ आमकां दाखयता मारियेन एलिजाबेथीक भेट दिवन सेवेन तिणें आपलें जिवीत सारलें. एक फावटी एका साकिस्तांवाक, एका जाणट्या साकिस्तांवाक फेवेल आसलेलो आनी हो साकिस्तांव एका शारांत वावर करतालो. आतां शारांतल्यान आपल्या गांव घरा वचपा पयलीं ताका फेवेल प्रोग्राम तांच्यांनी दवरलो. आतां ह्या फेवेल प्रोग्रामाक सगळे प्रोग्राम जातच ताका शाबासकी दिता आसतना कोणें एकल्यान विचारून ताका म्हणलें, आतां तुवें उलोवपाचें आसा आनी कितें तरी आमकां मार्गदर्शन दी, कोण भाशेन तुवें हो तुजो वावर केलो. आनी ह्या वेळार हो साकिस्तांव सभे माजार उबो रावन ताणें म्हणलें, एडवायस दिवंक सोंपें, दुसऱ्यांक सांगूंक सोंपें, पूण जेन्ना तुजो वावर कोत्ताय त्या वेळार सेवेन जो तुवें वावर केल्लो तो देवाक मानवता. आनी हेंच कितें हांवें म्हज्या जिवितान केलें तें म्हणल्यार हांवें दुसऱ्यांक एडवायस दिवंक ना, न्हय म्हूण हांवें दुसऱ्यांक सांगूंक ना हें कर तें कर, पूण जें कितें म्हाका वावर दिल्लो तो हांवें केलो. प्रतिशा भयणी बाबांनो, जो मनीस सेवेंत आपलें जिवीत सारता ताचे तांय देव वस्ती करता, देव ताका केन्नाच सांडिना. आमच्याय जिवितान जर तूं आनी हांव सेवेची मनशां जातलीं जाल्यार आमचें जिवीत आमी फुलवण करूंक पावतलीं. आयज आमी पळयतात शुभ वर्तमानांत सायबीण माय जेन्ना खबर पावता ती दोणवणांत उडटा. इन हेस्ट, इंग्लीश उतर आमी म्हणटली जाल्यार in haste she goes to meet Elizabeth. आनी हें दाखयता सायबिणीक कितलो मोग आसलेलो दुसऱ्यांक सेवा दिवपाचो. आनी ते पासत ती उडटा आनी आपले मावशे भयणीक भेट करूंक वेता. आनी न्हयच थोडेच दीस न्हय, 3 म्हयने पासून ती तिची सेवा करता. दाखयता आपल्या जिवितान कितली ती सेवेन भरलेली मनीस. प्रतिशा भयणी बाबानो, इतल्या गंभीर गंभीर वाठारांनी भोंवूंक सोंपें नासलेलें, दोंगर क्रॉस करूंक सोंपें नासलेलें त्या काळार. आयज तरी आमकां वाटो सरळ आसात, त्या काळाच्यो वाट्यो थोड्यो घुसपा गोंदळाक पडोवंक शकतालीं, पूण ही वस्तुरी दोणवणान धांवून वेता आनी सेवा दिता. दाखयता कितलो मोग तिका आपले मावशे भयणीचो हो उदीक करून आपल्या पेल्याचो आसलेलो. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी हेंच कितें भागेवन पावलो रोमकारांक बरोवन आमकां उगडास करता कोण भाशेन आमी सेवेची मनशां जावंक जाता. आमच्या जिवितांत जर आमी दुसऱ्यांक हातबोट आदाराची जाली जाल्यार आमी देवा मुखार खात्रेन उबी रावंक पावतली. जरी तर तुका दुमाळो दितल्यांक पासून तूं आशिर्वाद घाल म्हूण हो आमकां बरयणार उगडास करता. प्रतिशा भयणी बाबानो, सेवा आमी दुसऱ्यांक दितात ती सेवा आमी परतून घेवपाची आशेन न्हय, पूण उदार मनान मोगांत आमी ती दिवंक जाय. ते पासत आयज ही परब आमी समरमता आसतना आमच्या जिवितांत आमकां प्रस्न करुया, हांव सेवा दिता आसतलो दुसरे फावटी, पूण सेवा घेवंक हांव आशेतां काय, वो म्हजी उदारपणान ती सेवा दिवंक हांव वावुरतां काय? आमच्याच कुटुंबांत, आमच्याच समुदायांत, आमच्याच समाजांत अदीक करून ही सेवा आमी दुसऱ्यांक दिवंक मोगाची मनशां आमी जावं. सायबीण मायचें जिवीत आमचें करूंक ह्या मिसाचे भेटेंत आदार आनी कृपा दर एकल्याक मागून घेवया. आमची खासा तातूंत घालता आमची मनां तुका अर्पिता स्विकार कर म्हूण प्रार्थना मागता गोवा उदक आदाराता ताका चोरोस समर्पिता आमची सुखदुख सोंपीत वयता मानून घे म्हूण विनोद करता. म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्या आनी तुमच्या बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन आमच्या आनी आपल्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. भोव मोगाच्या बाबा भाग्यवंत आंकवार मारीन आपल्या मावशे भयणींक केल्ली मोगाची सेवा तुका मानली तशेंच मानूंक तुका आमची ही भेटवणी आनी आमच्या सोडवणीच्या बलिदानान बोपलोल्या सगल्या आमच्या मोगाच्यो कोन्यो आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सोर्बेस्पोत तुमचे सोबे आसूं तुमचेय सोबे आसूं. आमची काल साव बारुया. आमी ती सर्वेस्परा उबारता. सोर्बेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सोर्बेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासनाचे देवा सोर कालयान सोर आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो निती आंकवार मारीक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा तुका वंदिता तुजी किर्ती परगोडटा आपल्या आंकवारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक पाखयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दोलबार तुजी तोर महिमा वाखाणटा तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बाबा खरोच तूं पवित्र सगल्या पवित्रपणाची सो तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपले खोशेन कोश्ट मरोन सोंसूंक पेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली तुका नव्यान then वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सासणीक कराराचें रोगत पातकांचें बोगसोळें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें बारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबरताचो पूत परगटुया. Jésus नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल सुखा समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन बसता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतले आमा सुमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी बाग आनी लियो आमच्या बाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा, सिमयांव आमच्या आदारी गोवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी ज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परसरीत मुखार मोल फुलोवंक फावो कर. आमा सोमेस्ताची दया करून आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती, भाग्यवंत जुजे तिच्या पोती सांगाती, भाग्यवंत दोदुता, भाग्यवंत सेवास आनी सरकाली तुका मनोल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताचे सांगाताची महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू तांय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सरपदवेदार बाबा सरबंदोन आनी वैभव तुका सस्तांच्या सस्ता. आमेन. आमच्या सोडबंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाबा स्वर्गाच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडून दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सोरवायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशानोत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या भविष्यभेच्या बाबार्थाचेर देशकार आनी तुजे गोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेतान राजवट चलयता सस्तांच्या सस्ता. आमेन. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं आनी तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोमया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या तुज्या एका एका सुत्रान सुत्रान म्हाका म्हाका भलायकी भलायकी मेळटली. मेळटली. Gesù acceda sport, anodani vorte bon, ektai kelen ekchika, amka Gesù chamoga, Gesù acceda sport, anodani vorte bon. Sui priti mogosta, tu devati rasa. Sui priti Zui प्रीती मोग तूं देवाची आसा Zui प्रीती मोग बसता तूं देवाची आसा Zui प्रीती मोग Zui प्रीती मोग तूं देवाची आसा जिव्या देवाची बिरा ताचो मोग आमच्या काळजांत दुर्गोऱ्या मनान करची प्रिती एकामेकाची जिव्या देवाची बिरा ताचो मोग आमच्या काळजांत दुर्गोऱ्या मनान करची प्रिती एकामेकाची Zui प्रीती मोग बसता तूं देवाची आसा Zui प्रीती मोग Zui प्रीती मोग तूं देवाची आसा Zui प्रीती मोग बसता तूं देवाची आसा Zui प्रीती मोग Zui प्रीती मोग तूं देवाची आसा सगळीं विरावया प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा आकवार मारीच्या कुसव्यांत आसलोल्या तुज्या पुताक वळखून जुवांव संतोसलो. आतां आमी शेवलोल्या संस्कारान त्याच तुज्या पुताक वळखून आमचीं काळजां संतोस परीत जाल्यां. ह्या तुज्या प्रितीच्या देण्यांत आनी तुज्या मोगाची सोर कर्तृत्वां हांगा आनी स्वर्गार जेजूचे आनी आमची माय मारेबोर सगळीं तुजी पवित्र सभा वाखाणूंक पाव. ह्या आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोत तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. सोर पदविदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे ओडपकार. Maria, my Jesuci, Maria, my Mochi, Maria, my Gurpechi, Maria, my जेजूची मारिया माय म्हजी उदूक दिवचें ना काळजान म्हज्या भोगता मोवा ओदी करता जिबेर म्हजे गिरयता लोकांचे माय म्हजी तुजे वेलें वयता मारिया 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 म्हजी माय मारिया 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 म्हजी माय. देवाच्या उल्याक कान दिवन सेवक जालो तूं पोरचेचो. आमच्या फिरगोजेंत येवन देवाचो वावर फुडें व्हरूंक पुर्बेन तूं वावुरलो. आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना अदीक तुका हुस्को आसलो आमचो. बऱ्या जिविताची तत्वां शिकोवन आत्मीक वाटेन आमकां ग्रेस्त केली साक्रामेंत आनी मिसां भेटोवन. आमचे फिरगोजेंत दिलोलो गवळीक वास सोंपोवन वेताय तूं होली क्रॉस सांताक्रूज फिरगोजेंत. बऱ्या येसान वाट भरूं तुजी वाट फुडल्या जिविताची. यादनीक तूं आमचो देवान मोगान विसरलो पाठयलो वावर करूंक आमचे फिरगोजेचो. देवाचो मोग शिंपडावंक तूं सदांच वावुरलो सगळ्यांक इगोर्जे लागीं हाडूंक तूं कश्टलो. उपकार तुजे आठवण देवाक आमी काळजान दोन हांसत्या तोंडान म्हणटा आद्योस आद्योस तुका मोगाच्या गोळ्या विसरूं नाकाय तूं आमकां. आद्योस आद्योस तुका मोगाच्या गोळ्या जेजूचो वावर फुडें व्हरूंक आद्योस करता. काळजान दोन हांसत्या तोंडान म्हणटा आद्योस आद्योस तुका मोगाच्या गोळ्या विसरूं नाकाय तूं आमकां. आद्योस आद्योस तुका मोगाच्या गोळ्या जेजूचो वावर फुडें व्हरूंक आद्योस करता. देवाचो अणभव करतालो हांसत्या तोंडान सदांच पावतालो. दुसऱ्याचें तूं सदांच बरें चिंतालो. सारको गवडी आमकां जालो. आदेus, आदेus, तुमकां मोगाच्या गोळ्या विसरो नाकाय तूं आमकां. आदेus, आदेus, तुका मोगाच्या गोळ्या जेजूचो वावर फुडें व्हरूंक आदेus करता.